म्हाज्या इश्यूआचेर म्हणजे हांव तुका सांगपाक जाय न्हय कारण कितें आहा ती मॅटर कोर्टां आहा आनीक गोंयचो मुखेलमंत्री आहा तो आनी कर्नाटका गव्हर्मेंट झगडटाय न्हू म्हाज्या लागून पूण एक टायमार तुका हांव सांगूंक सोदिता 1990 हांव जेन्ना मुखेलमंत्री जालो तेन्ना हांवें 4 प्रोजेक्टां सायन मारली 4 प्रोजेक्टां सायन मारले हांव मुखेलमंत्री जावपा कारण कितें आसलो पयलो आमदार हांव आनीक बाणावलेच्या लोकांनी म्हाका मुगे मोगा लोकांनी म्हाका खूब मतां निवडून हाडलो 5555 वोटांक हांव लीड तेन्ना आनी तेन्ना एक आमी सरकार करपा म्हणून एक हें केलें तेन्ना बार्बोज हाडलो आमी सरकार करपाक आनीक बाय टॅक्निकली प्रॉब्लेम जावन हांव तेन्ना कोणें तरी इंटरिम चीफ मिनिस्टर जावपा जाय म्हणून तेन्ना बोवाळ केलो तेन्ना शशिकला काकोडकर आज स्वतना ती तेमी जावं तो उसगांवकार आतां मिनिस्टर आसलो तो पयलो तेमी सगल्यांनी फेरल फुडटात आमगेले MLA विक्टर गोन्साल्वीस मवीन गुदिन सगल्यांनी बोवाळ मारली तेन्ना की चर्चिल लेमा करया म्हणून चीफ मिनिस्टर सो चर्चिल लेमा हांव पयलो आमदार हांव आनीक हांव तेन्ना चीफ मिनिस्टर जालो आनीक हांव उत्तर दिलें तांकां तूं केन्ना पड जाय तेन्ना हांव देंवतलो म्हणून कित्याक तेमकां सगळ्यांक शशिकला काकोडकर ना बरी तांकां सगळ्यांक विश्वास आसलो म्हणजे हांव देंवतो म्हणून नाल्यार कितें आसता एक पाट चीफ मिनिस्टर जावन म्हणून कोण देंवोंक सोदना सो त्या प्रमाणे हांव 19 डेज आहलो 19 डेज आहा तेन्ना हांवें VP सिंग म्हणटा तो प्रायम मिनिस्टर आसलो तेन्ना हांव गेलो तेन्ना आनी डिप्युटी CM कालाप आहलो हांव तेन्ना गेलो बार्बोज जागेन बार्बोज दुसरो CM जावपा तेन्ना तो स्पिकर ते घेवन हांव गेलो आनीक हांवें डायरेक्टली VP सिंगाक सांगलें म्हाका तेणें बरी यंग मारली यंग चीफ मिनिस्टर म्हणटा तेन्ना हांव 40 years आसतलो 40 years आहलो आय एम वेरी हॅपी टेल मी म्हाका कितें करपा जाय तुका आनी तेन्ना हांवें ताका सांगलें म्हणजे 4 मुगेल्यो वस्तू हें करून दिवपा जाय म्हणून 4 म्हाका व्हडले इश्यू आहाय मुगे गोंयांत तर एक कितें तरी म्हणलें हांवें पयलीं म्हणलें ताका गोवा टू बॉम्बे पॅसेंजर बोट चलताले त्यो बंद जालो हय आनी त्यो आतां व्हरोन तेमी शिपयार्डांत हितूंक गेलो हांवें ड्रायडोकान सो VP सिंगान आपल्या हातीन फोन मारलो आनी व्हरा म्हणून तेन्ना व्हरलो थिंगा शिपयार्ड आतां व्हडलो तो ताका सांगलें बेगीन त्यो बोट धाड म्हणून आनी तेणी 3 दिसांनी त्यो बोट्यो चालू केल्यो उपरांत ताका सांगलें तिलारी प्रोजेक्टाक म्हाका सायन मारपाक जाय म्हणून कित्याक तिलारी प्रोजेक्ट तेन्ना झगडटाले जायते जाणांक गव्हर्मेंट पयले जायत वर्सां जालीं तिलारी प्रोजेक्टाक सायन मारपाक मान आहले गोंयचे मुखेलमंत्री आहाय ते म्हज्या पयले ते कशे मान आहले की ते सोमताले तिलारी प्रोजेक्टा तर सायन मारले जाल्यार महाराष्ट्रा लोक भितर येतो हेजो सेसर की तेणी चिंतप आहलें सो ते टायमाचेर हांवें ते तिलारी प्रोजेक्टाचेर सायन मारली कित्याक तिलारी प्रोजेक्ट हांवें सायन मारली कितें तरी आमकां हांवें तेन्ना सायन मारता आसतना 80% आमकां उदो म्हणून तेजें दिवपाक ते भाशेन मारलें आहा सायन 80% आमकां आनी 20% ताका म्हणून आतां तें एग्रिमेंट चोवपा जाता तिका त्या टायमाचेर हांवें तिलारी प्रोजेक्टाक सायन मारली आनीक केन्ना जाल्यार हांगा ते उदकाक गरज आसता म्हणून कित्याक उदक म्हणटा तेजेरय संवसारांत आयज तरी खंयच्यान वॉर जाता जाल्यार उदकाक लागून वॉर जातालें आनी आमकां चिंतप आहलें पयल्यासान कित्याक हें चिंतप म्हाका वालाघाट सेमिनारान जेजून दिल्लें आहा सो हांवें त्या टायमाचेर तिलारी प्रोजेक्टाक सायन मारली दुसरी एक पोस्ट कोंकण रेल्वे येवपा आहलो जायत तेंप जालो ताका सायन मान आहलो पयलीं चीफ मिनिस्टर तिवूय हांवें सायन मारली कोंकण रेल्वे जाय म्हणून आनी हांवें ती कोंकण रेल्वे हिटरलँडांतल्यान मारली करपाक सायन मारली हांवें मारली तेन्ना सायन ताका आनीक बार्बोज म्हाजी म्हणजे हाडलें बार्बोज जातली बार्बोजान ती हिटरलँडांत आहलो ती मागीर यार्डीन गेली कित्याक ते सगळे मान उरनार येयले झगडपाक कित्याक तूं त्या वाटेन तर ती रेल्वे करता जाल्यार आमकां मायन बी पडोवपाक मेळना म्हणून मागीर बार्बोजान ती हो रूट चेंज केलो पूण सायन मारपी हांव ताका कोंकण रेल्वेक सायन मारलें मागीर तिलारी प्रोजेक्टाक सायन मारली बॉम्बे टू गोवा ते बोटी हाडल्यो
आनी त्या टायमाचेर हांवें VP सांगलें, हांवें लोकांक प्रॉमीस केलो, पूण हांवें कोणाक म्हाका लोकांक कोणें विचारना मारगांवच्या लोकांना, म्हणजे म्हाका एक ओवर ब्रीज बांदूंक जाय मारगांव, कित्याक म्हाका दिसून येतालें तेन्ना तितून पळय हांव भुरगो आसा तेन्ना थिंग रेल्वे गेटीक गेट पडटा तेन्ना कितून लोक क्रावड आनी कितें जाता तें म्हाका खबर आहा, तुमी पळय ल्हान आसतलो. आनी तेन्ना हांवें सांगलें म्हाका एक ओवर ब्रीज बांदपा जाय थिंगा, आनी तेणें ती ओवर ब्रीज आमकां सॅक्शन करून दिली. जॉर्ज फर्नांडीस रेल्वे मिनिस्टर आसलो तो येयलो, तेणें फावंडेशन घायलें आनी फावंडेशन घालून थोडो तें उलो थोडे जाणांनी कांतार बी मुले म्हजेर की चर्चिलान हातोर घायले ते सुळीं बी मुत्ताय म्हणून. आनी म्हाका जाय तो जायत ना आनी अशें करून हें केलो, क्रिटिसायज केलो. हांव घरायलो कित्याक हांव जाण न्हू तें आज ना फाल्यां काम जातलें म्हणून तें पास केलो आनी तें सॅक्शन जालें तें पयशे. सो मागीर उपरांत ती ओवर ब्रीज जाली. मागीर त्या मनशांक हांवें एक स्टेटमेंट दिलो, आतां कोण मुद्द्यार सांग ते ब्रिजीचेर. सो अशें करून तें क्रिटिसायज जाता, कितें तरी डेवलप जाता न्हू, क्रिटिसायज जाता, पूण तें घेवन रावपाक जायना. हांव जाणा हारेबांदाक हांवें इतलो डेवलप करपाक आयलो तेन्ना म्हाका लंडनसान पासून कितू जाण क्रिटिसायज केलो, लंडनसान क्रिटिसायज केलो. व्हडली हांवें तो व्हडली बांद बांदपाक हांवें केलें, कॉमेस केलें. व्हडली एक बांद जालो तो व्हडली इगोर्जे कडेन, तो हांव ल्हान आसतना तेन्ना टोपां थिंगसान इगोर्ज दीस पडले, ते भाशेन हांवें करूंक गेलो. तें करून गेल्यार म्हाका थिंग कितें जालें, ते कॉन्ट्रॅक्टर आसलो ते गेले, मिस्टेक जाली कितें ते गेले, तो पळय वाहलो प्लॅनिंग करपाक कोणें वाहलो, तेणें ती मिस्टेक केली आनीक एक कडेन मातशें ती पळली. तेन्ना मुजेर म्हाका सदां कितल्या लोकांनी कितें क्रिटिसायज केलें म्हाका, पूण आयज तो ती तरी आटमेर हांवें तरी बांदिली पळय, तेजेर आतां ती सारकी वर्ल्ड रिकॉर्डाक गेल्या, इतलें बरें म्हूण ती. आनी आयज थिंगा लोक कितलो चलोन न्हिदता चोय आनी आयज काय बसता चोय. पूण त्या टायमाचेर म्हाका ताशिल्लो, भरपूर ताशिल्लो. लोकांनी म्हाका खूब तेजेर कित्याक मारलें, हांव सुद्दां चोय म्हाका ताशे तितलो हांव भलायकेन बरो आसना, कित्याक हांव उक्तें मना मनीस, हांव कोणाक चिकान करपा मनीस न्हू. हांवें डन द वर्क, पूण तो काम कोता आसतना कितें जाता, थोडोसो लोक जावं NGO पळय हाय ते क्रिटिसायज कोताय तुका, पूण क्रिटिसायज कोत्ता तें हांव केन्ना तें घेवन बसना आनी म्हाका घेवन बसपा नाका. तें कोण कोत्ता तेंका मेळटलें तें मुगेलें पण हांव उक्तो म्हणून हांव कितें बरें कोता तें हांव जाणा. तेन्ना 36 crore ते पास केलें तेन्ना ती व्हडली इगोर्जे बांद बांदपाक आनी काबेलोस एक थोडें काम आनी हारेबांदें करपाक. तेन्ना म्हाका कितलो क्रिटिसायज केलो आसतलो, कितले व्हडले वॉट्सॅपाचेर हे सगळे यूथ भुरग्यांनी बी कितले वॉट्सॅपाचेर अमेरिका बरयलें म्हणजे आदी तो बरो जालो म्हूण कोण कित्याक उलयना. सो त्या टायमाचेर जेन्ना पॉलिटिक्सांत तुजें उलयत रावताय कोणाचें, हांव तें घेवन बसना आनी हांव तेजेर केन्ना रागार ना. कित्याक हांव जाणा मुगे बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी मोगा लोक तो चर्चिला बरा सदां आहा तो. कित्याक त्या लोकां खबर आहा हांवें कितलो बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी डेवलपमेंट केला म्हजे कडल्यान, आनी कोणेंय येयलो मनशांनी कांयच केलें ना. बेश्टें उलोवप सगळें हांवें केलें तेजेरूय चलताय. जेन्ना हांवें ते रस्तो केलो ते आज तेचे रस्ते थोडे फोंड पडले, ते फोंड ते म्हणजे पळोवपाक ताकूच ना म्हणटा ते बस जालो हांव एशको जालो. हांव कोणाक क्रिटिसायज करना, पूण हांव सांगता जेन्ना हांवें पळय बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी डेवलपमेंट केला तुज्यान वचून दोळ्यान चोवपा जाता. बाणावल्या प्रास देखून हांवें बांदिला. हांवें जे पळय ती एक हे आहली आमचे हिंगा क्रीक आहली न्ही आमगे हिंगा कोलवा, ती पासून हांवें काय बरें करून पळय बांदलोली ती. आतां कितें जालें तें म्हाका खबर ना. सो हांवें कितें पळय केलां तें लोकां मुखार आहा. देव लोक तरी थोडोसो लोक तरी म्हाका विसरता कितें म्हणटा हांव त्या लोकांक कांय म्हणूंक शकना. कित्याक जेजूक आनी सायबीण म्हाका विसरलो ना. ती म्हाका आज पासून ही म्हाका तरी इतली एज दिल्या आनी म्हाका पळय आज पासून म्हज्यान पणजे वचून 3 फावट वचून येवपाक जाता इतली ताकद म्हाका आहा. सकाळीं उठलो जाल्यार हांव 2 देखून उठलो जाल्यार म्हाका आनीक सकाळीं उठून वचपाक जाता. हे भाशेन म्हाका देवान आज पासून ताकद दिलो. ती म्हाका व्हडली वस्त. पूण मुगेलो बाणावलेचो लोक सदां मोगाचो जो मुजे बारा आहा तो लोक सदां मुजे बारा आहा. आनी बाणावलेचो न्हू नावेलीचो लोक सारको. आनी हांवें गोंयचो लोक, कित्याक गोंयचो लोक मुजे बारा आहा कित्याक सांगता हांव 2 फावटी MP लोकसभा जिखला. जावं काणकोणचे गांव म्हणनाका, जावं सांगे गांव म्हणनाका, केपें गांव म्हणनाका, म्हाका सगळे हायस्ट रोड मारगांव म्हणनाका, वास्को म्हणनाका 2 फावटी लोकसभा जिखला हांव. 2 फावटी. एक फावटी हांव मुगे ओन पार्टीचेर जिखला.
BJD म्हणून आनी एक फावटी हांव काँग्रेसीक जिखलां आनी जिखेल म्हूण कितें 10,000 12,000 वोट न्हू एक पाटी हांवें एदवाड फाल्यां लडयले तेन्ना 75,000 लीड घेतल्या आनी मागीर हेका उडयले तेन्ना आमगे आंगले उडयले तेन्ना BJPचो तेन्ना 55,000 वोट गेले लीड 2 पाटी लावन आनी उपरांत हांवें म्हगे लोन पार्टीचे बसला तेन्ना हांवें एक बाबूसाहेब गांवकार म्हूण एकलो हांवें दवरलो त्या वाटेन आदोगाद तो त्या वाटेन MP दवरलो हांवें नॉर्थाक चोवपाकूच तेका पडली 80,000 वोट तेन्ना कित्याक म्हजे बारा लोकांक नॉर्थाचो लोक हांव सावथाचो लोक आहा म्हण म्हजे बराबर सावथा म्हजे बारा सगलो लोक आहा पूण नॉर्थाचो लोक म्हजे बारा खूब आहा 80,000 वोट पडले तेन्ना तो तांपडे घालता सो हांव कितें सांगूंक सोदतां तो लोक कित्याक लागून आसता म्हजे बराबर हांव सदां त्या लोकां बरा एप्रोच मागीर सदां बरो उतर दिवप लोकांक आतां तुवें म्हाका हांवें गाडी मारली जाल्यार हांव तुगे त्या गाडी घेवन बसना हांव तुका पदान तुका हालो करपी हांव आनी पॉलिटिक्स म्हणटा तशें पॉलिटिक्स म्हणटा ताका नो फ्रेंड्स नो एनिमी यू ऑलवेज बी कूल तूं क्रिटिसायज घे पूण तुजें उक्तें मन दवर दवरलें आतां तूं कोणें क्रिटिसायज केलो तूं परपणा आनी हे बारीक बारीक कोण एसो पळय हाय हे सदांचे बी म्हणटा एक तरी कितें क्रिटिसायज केलें जाल्यार पासून हांव ताका जाप दिवंक दिना कित्याक उलोवन फायद ना उलोवन कित्याक बेश्टें आंगा हातून घेवप तें पूण जें हांवें पळय कितें तुमचो थारे बांदूच तेन्ना म्हाका आसा हांवें तेन्ना म्हणटलो जाल्यार हांव बोटी तेतून भितर गेलो ना हांव तेतून हांव MLA बी तसो जालो ना हांव म्हणटलो रावलें तेन्ना ते हारे बांदाचेर वयल्यान उदक येतालें आनी तेन्ना एक भुरगो पासून ती बुडलो ते बुडपाक कळपाक बाबू नायकान आनी हेणें मूंज करून आखे हिंदी म्हणटे भाशेन बोटी हाडली थिंगा मागीर सगळ्यो रांपोणी घायली थिंगा पूण तो तांकां मेळोन नासलो पूण हांव जालो थिंगा व्हडलो जाता त्या लोयाचेर खूंय आसता हांवें सफारी घालून म्हणून त्या भुरग्याक काडलें बुडोवन सो आज इतलें थिंग जातालें आज तो हरेबाद हांवें बांदून कितें केलो चोय मरे आज कितू ब्युटी जाली थिंगा त्या बांदा समाज कितू क्रिटिसायज केलो हांवें कोणाक केला क्रिटिसायज व्हडलेची इगोर्जेक वचत तो बांद हांव ल्हान आसतना चोयल तो बांदता सोणो म्हाका अमेरिका म्हणाका आख्खे खोगले बरे भुरगे आहाय तेमी वॉट्सॅपाचेर म्हाका काबार घे म्हण तासून कितकोत काम म्हणून आनी आतां कितें ओगे आहाय सगळे हांव कितें म्हणटा जेन्ना तो पॉलिटिक्सा भितर येयलो न्हू तुका क्रिटिसायज आसताच सो हांव तेंचेर बसना पूण हांव मागत ना सदांच म्हाका वालांगण साहेबीन जेजून साफरा साहेबान आमचेर बेसान घाला म्हजेर कित्याक मुगे हें तर मनशाचें मतच करून बरें भितर दवरलां उगड जाल्यार पडा हातून कितें मेळना तो उगडपाक जायना आनी तें भितर घालून देखून तें कांय कोणाक कोण कितें तो सो आमी उक्ती म्हणून हांव पॉलिटिशियन न्हू आनी हांव पॉलिटिशियन पळोवपा न्हू म्हाका मुगेलो सोंपलोलो गुरू म्हणटा हांव पॉलिटिक्साचो दोतोर विलीज म्हाका जे कोंकणी म्हाजें मुवमेंट केलो ताका लागून तेणें म्हाका पॉलिटिक्सान हाडला आनी एक पॉलिटिक्सान एक आदलेगे मणी आहा एक पॉलिटिक्सान भितर तूं येयलो तूं मागीर आनी भायर सुना आनी सारकें आनी आदलेगे मणी समजता न्हू पूण जे पॉलिटिक्सान रावन पयलोच वचोन हांव पयलोच MLA जाता आसतना म्हाका देवान केन्ना गिफ्ट दिलो चोय हांव CM जालो आनी फर्स्ट तुगे हाल्या भुरग्यांक कोणाको भुरग्यांक तर हिस्ट्री पास येता जाल्यार फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ हिंदू म्हणल्यार तुका बाबासाहेब बांडोडकर येतलो आनी क्रिस्तांव म्हणल्यार चर्चिलाल माम येतलो मुशाल्ले आनी चक पायना जालें हेजे मुखार आनी कोण क्रिस्तांव CM जालो जाल्यार म्हाका खबर ना पूण जे पळय देवान बालकांत साहेबीन आनी जेजून पळय म्हाका गिफ्ट दिला आनी मुगे पळय वटस्कना लागून म्हाका पडटा आनी आज पासून दवरला आनी ह्या बाणावले लोकांचे नावेली लोकांचे म्हज्यान उपकार आनी लायफान केन्ना विसरपाक जावपा आनी गोंयचे लोकांचे आनी हेणें मूंज करून आखे हिंदी म्हणटे भाशेन बोटी हाडली थिंगा मागीर सगळ्यो रांपोणी घायली थिंगा पूण तो तांकां मेळोन नासलो पूण हांव जालो थिंगा व्हडलो जाता त्या लोयाचेर खूंय आसता हांवें सफारी घालून म्हणून त्या भुरग्याक काडलें बुडोवन सो आज इतलें थिंग जातालें आज तो हरेबाद हांवें बांदून कितें केलो चोय मरे आज कितू ब्युटी जाली थिंगा त्या बांदा समाज कितू क्रिटिसायज केलो हांवें कोणाक केला क्रिटिसायज व्हडलेची इगोर्जेक वचत तो बांद हांव ल्हान आसतना चोयल तो बांदता सोणो म्हाका अमेरिका म्हणाका आख्खे खोगले बरे भुरगे आहाय तेमी वॉट्सॅपाचेर म्हाका काबार घे म्हण तासून
कितकोत काम म्हणून आनी आतां कितें ओगे हाय सगलें हांव कितें म्हणटा जेन्ना तूं पॉलिटिक्सान भितर येयलो न्हू तुका क्रिटिसायज आसताच सो हांव तें घेवन बसना पूण हांव मागोतना सदांच म्हाका वालांगण सायबीन जेजून साफरान साहेबान आमचेर बेसान घाला हांव कित्याक मुगे हें तर मनशाचें मतच करून बरें भितर दवरलां उगड जाल्यार पडा हातून कितें मेळना तो उगडपाक जायना आनी तें भितर घालून देखून तें कांय कोणा कोण कितें सो आमी उक्ती म्हणून हांव पॉलिटिशियन न्हू आनी हांव पॉलिटिशन पळोवपा न्हू म्हाका मुगेलो संपलेलो गुरू म्हणटा हांव पॉलिटिक्साचो दोतोर विलीज म्हाका जे कोंकणी म्हाजे मुवमेंट केलो ताका लागून ताणें म्हाका पॉलिटिक्सान हाडला आनी एक दिसा पॉलिटिक्सान एक आदलेगे मनी आहा एक दिसा पॉलिटिक्सान भितर तूं येयलो तूं मागीर आनी भायर सुना आनी सारकें आनी आदलेगे मनी समजता न्हू पूण जे पॉलिटिक्सान रावन पयलोच वचोन हांव पयलोच एमर्जंसी आसतना म्हाका देवान केद गिफ्ट दिलो चोय हांव सीएम जालो आनी फर्स्ट तुगे हाल्या भुरग्यांक कोणाको भुरग्यांक तरी हिस्ट्री पास येता जाल्यार फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ हिंदू म्हणल्यार तुका बाबासाहेब बांडोडकर येतलो आनी क्रिस्तांव म्हणल्यार चर्चिलाल मामा येतलो मुशाल्ले आनी चूक पायना जालें हेजे मुखार आनी कोण क्रिस्तांव सीएम जालो जाल्यार म्हाका खबर ना पूण जे पण देवान बालाकांत साहेबीन आनी जेजून पळय म्हाका गिफ्ट दिला आनी मुगे पळय वटस्कना लागून म्हाका पडटा आनी आज पासून दवरला आनी ह्या बाणावले लोकांचे नावेली लोकांचे म्हज्यान उपकार आनी लायफान केन्ना विसरपा जावपाना आनी गोंयचे लोकांचे कित्याक गोंयचे लोक पळय म्हणटा तो चर्चिलावार आज जे हाल्या तूं म्हजे बाराबर हाल्या खंयच्याय गांवां यो मेर्से यो हालमेर्से कितले लोक उबे रावता चोय कारांजाले यो म्हणजे सगळ्या म्हजे बाराबर लोक आहा खंय काणकोण यो खंय यो लोक कितें आहा हांव एप्रोच लोकांक म्हाका गाडी दिवं मारल्यार हांव त्या मनशाक काय म्हणा कित्याक तेगे गाडी मारली तेका तेक त्यो म्हाका लागना म्हणजे हांव तर उगता जाल्यार म्हाका कोणें कितें उलयलां म्हाका कितें आनी तुवें आयकलां आसतलें जेन्ना ते हारेबान बांद आसतना म्हाका कित कित उलयलो कित कित उलयलो आयकली आनी एक जाणटेली बायल जी बाणालेची हांव हिंगसान व्हिडियो काडटाली आपल्याक शेत तें गेली म्हूण आज कित काज कोण जाता कोणा कित्याक आज सगलो कोण येयलो म्हणा बरें सारकें टुरिजम हें म्हणटा तेन्ना चुट्टे गेले थिंगा हे व्हडले तो बांदता आसतना म्हाका पड क्रिटिसायज केला एसो म्हाका जो त्रास केले पूण आयकूय ते त्रास जाले हांवें जेजूस म्हणलें सगलें हांवें वचून चोय म्हण कितलो लोक थिंगा येता पिकनीक म्हणजे सारकें स्पेशल स्पॉटार चोवपा येता मरे लोक कितलो चलवता सो हांवें जे पडे कितें केलां तें म्हगेलें विजन आनी तें म्हाका विजन दिलें तें बालांगण साहेबान जेजून आनी आज पासून म्हाका तरी जेजून दवरला हांव जेजूचो आनी बालांगण साहेबान सुद्दां उपकारी आनी आज हांव तुका सांगूंक सोदतां हांव सदांच म्हगे गोड सगळ्या लोकांक उक्तें आसत हांव कोणूच म्हजेर विरोध पासून जाल्यार त्या मनशाक हांव रोयस्रोपी हांव केन्ना घेवन बसना कित्याक आमी मनीस म्हणटा वस्तूत आज जाल्यार फाल्यां ना ताका लागून हांव तुका सांगूंक सोदतां जेन्ना जो कितें डेवलप एम एल ए जालो डेवलप करता आसतना तुका उतरूं हाच पडाय गाडी हाच पडाय कितें पडाय पूण तूं जर उक्ती म्हणना जाल्यार तुवें तें कितें कांय म्हणूंक जायना आनी हांव केन्ना कांय म्हणना सो हांव सांगूंक सोदतां आयज तुका एकूच उदकाक लागून जे टायमाचेर हांव सीएम जालो चिलारी प्रोजेक्टा पळय सायन मारलो तेन्ना थोडे पॉलिटिशियन म्हाका म्हणलें हांव गोंयच्या लोकांचो शिराप घेत म्हणून कोंकण रेल्वे आनी तेन्ना सायन मारले तेन्ना हांवें कोंकण रेल्वेक आनी तिलारी पेट सायन मारले तेन्ना आनी ओवर ब्रिज बांद तेन्ना सायन मारल्या तेन्ना हांव थोडे पॉलिटिशियनान म्हाका म्हणलें हांव गोंयच्या लोकांचो शिराप लागता म्हाका शिराप लागलो नाय आज गोंयचे लोक खबर आहा तिलारी तरी प्रोजेक्टा त्या टायमाचेर सायन मारना जाल्यार आज तुका सायन मारपा मेळपा न्हू आज तुका त्या लोकांक बार्देस लोकांक उदक मेळपा न्हू कित्याक आज मादयाक लागून कितें जाता तें चोय आनी तेच भाशेन ज्या टायमाचेर हांवें तरी कोंकण रेल्वे तरी हांव सायन मारना कोंकण रेल्वे केन्ना येवपा न्हू आनी आज जे पळय वस्तू ओवर ब्रिज बांदून हें पळय कितें केलां ह्या 19 डेजां पळय हांवें कितें केलां तें 5 वर्सां देखून कोणा कडेन जावपाक डिफिकल्ट चारय प्रोजेक्टां केले ते आनी इतलें करून तूं उगडास तर
जेन्ना हांव कितें पळय मुगे जिविता मुखार वयता ते पयलो सद्याक हांव वालांगण सायबीन जेजूक सांबरा साहेब उलमान वयता मुखार साहेब हांव हें काम करतां लोकां पासत तूं म्हाका पाव इतलें